काणका वेल्ला हांगाच्या शिवशंकर देवस्थानात अंदू 15वा दुर्गा उत्सव मनयतात। हो उत्सव 10 दीस चलतलो। भक्तांक आनी थळाव्या समाजा खातीर वेगवेगळे सांस्कृतिक आनी धर्मीक कार्यावळी जातल्यो। वर्ष पद्धती प्रमाणे आमचे नवरात्र उत्सवाची सुरुवात जालो आसा तेन्ना सगळे तमाम गोवंतकीय आनी आमच्या गांवचे देवस्थान सगळ्या कमिटी नववर्षाचे आमचे नवरात्र उत्सवाच्या हार्दिक शुभेच्छा पळय। ह्यो नवरात्र उत्सव आमी देवस्थानचे आमचे हांगा स्थापना जाली 2008 साली। तेन्ना रोखडीच आमी 2 वर्सां 2010च्या आसपास आमी स्टार्ट केल्ली आसा नवरात्र उत्सव। तेन्ना उत्सव मूर्ती आमी करून तो कार्यक्रम साजरो करतालो। तेन्ना आतां अशें आमी जवळ जवळ 15 वर्सां सुमार अशी आमी उत्सव मुर्तीचेर स्थापना करताले, उत्सव साजरो करतालो। आतां आमी पोरुच्यान कितें केलां, मुर्ती आमी विसर्जन करता तशी हे करून स्थापन केली आनी विसर्जन करतात। तो कार्यक्रम आमी 9 दीस आसता। तो अंदू हे फावटी 10 येयल्लो आसा, 11 वर्सां तसो येयल्लो आसा। तेन्ना आमचो कार्यक्रम आयच्यान सुरवात जाल्लो आसा। आयज आमचे भजनाचे सकाळी पयलीं आयज सोमार आसल्या कारणान सकाळी पयलीं लिंग पुजा जाली, लिंगाची अभिशेक बीन जालो, दिना वासोपांड्यान अभिशेक बीन करून पुजा जाली अशी। आतां आमी नवदुर्गाची पुजा जाल्ली आसा। तेन्ना हांव आमच्या भाविकांक आमच्या सगळ्या ग्रामस्थांक विनंती करता की तेंच्यांनी हांगा येवन आमच्या देवस्थानान नवदुर्गाचें दर्शन घेवचें आनी सगळ्यांनी 9 दीस कार्यक्रम आसता आमचो सगळो येता। आयच्यान सुरवात जातलो भजनाचो कार्यक्रम, तसोच शेनवारा येता ते आमचे सांस्कृतीक कार्यक्रम आसतलो। शेनवार तारीख कितें येता 27-28 ते शेनवार दिसा सांस्कृतीक कार्यक्रम, दांडिया, परत इतर कार्यक्रम आसतलो थंयसा। आनी मागीर आमचे अशे कार्यक्रम जाले उपरांत निमण्या दसऱ्या दिसा आमचे दिसा हांगा रांगोळी स्पर्धा बारीकशी आसतली देवळान। आनी मुर्तीची रातची आमची सकाळची मागीर दसऱ्या दिसा विसर्जन मिरवणूक आसता।